सरकार मोग करतात आणि यांका केन्नाय आमी दूख जावपा दिवपाचे नात. आमी आयचे रात्री या रेल्वे ट्रॅकाचेर वयतले थोडे वेळान बरोबर या आणि आखे राष्ट्रात आखे संवसाराक दाखोवया की आमी हे डबल ट्रॅकिंग हे कोळशाचे प्लॅन जावपा दिवपाचे नात. आमी आमची न्हंयो ज्यो केंद्र सरकार व्हरोंक सोदता त्योय व्हरपा दिवपाचे नात. आमी आमचे गोंय काळेकीट जावपा दिवपाचे नात. आमी आमचे गोंयकारपण सांबाळटले. आमी आमचे गांव आमची शेतां खाजनां न्हंयो आमचे दोंगर सगळे सांबाळटले. दिल्ली सरकाराक आमी सांगून दितात आणि गोंयचे सरकाराक सांगून दितात की लोक श्रेष्ठ, पीपल आर सुप्रीम आणि तुम्ही गव्हर्नमेंटाक आमी लोक सांगता ते आयकुपाकूच पडटले. सगळे गोंयकार आमी मेळोन ही झूज सारखे लास्ट पर्यंत व्हरोंक जाय. आमचे जे डिमांड आसात ते डिमांड एक पासून आमी सोडपाचे नात. आमचे डिमांड आसात ते नॉन नेगोशिएबल. नेगोशिएशन ना. आमकां आमचे गोंय जाय, आमकां कोळसो नाका, आमकां आमची न्हंयो जाय. एमपीटीचे प्रोजेक्ट बंद करात. हे हायवे लागून डिस्कशन बंद करात. आमकां जेटीज नाकात. आमकां एमपीटीचो आमचे गोंयचेर हक्क नाका. आमचे गांव आमगेले, आमचे न्हंयो आमगेले कोस्टल एरियाज आसात त्यो आमच्यो गांवच्यो आमी केन्नाय दिवपाचे नात. आणि हे आमचे जे सगळे डिमांड आसात एक पासून आमी नेगोशिएट करपाचे नात. एक पासून आमी सरकाराक आमचे एगेन्स्ट वचपा दिवपाचे नात. आणि जेन्ना पर्यंत सगळे डिमांड जातात ही चळवळ चालू उरतली. सगळ्याक मागता की आयज रातचे आमी हांगा जेन्ना पर्यंत सकाळ जातली 4-4:30 जावं आमी सगळे बसून रावया रेल्वे ट्रॅकाचेर आणि सरकाराक दाखोवन दिवया की आमी भिनात कोणाकूय, पूण सरकार आमकां भिवपा जाय. आणि आयज सरकार आमकां भिता, आमचे मुखार येयना. आज एक पाट पासून चीफ मिनिस्टर, कलेक्टर कोणी आमचे मुखार येवंक ना. कित्याक लोकांक हे भितात. आमी सगळे मेळून आमचे सुख, आमची शांती आणि आमचे गोंयकारपण सांबाळया. आणि आयज हे पयले पावल रेल्वे ट्रॅकाचेर वचून घालया आणि सगळे वयल्यात दाखोवया की आमी आमचे गोंय सांबाळटले. हे सांगून ही 2 उतरां सांगून सगळ्याक हांव ते बरें करूं म्हणटा. मातशे थोडे वखद रावाय, थोडे वेळ रावाय. ओके, तुमकां मातशे आमचे डिमांड वाचून दाखयता. हे गरजेचें कित्याक आमचे डिमांड कितें. पयलो डिमांड नो टू कोल ट्रान्सपोर्टेशन थ्रू गोवा. गोंयांत आमकां कोळसो नाका. गोंयांत आमकां दूसरो डिमांड नो टू डबल ट्रॅकिंग ऑफ SWR. स्टॉप लँड एक्विजिशन प्रोसिडींग. आमकां गोंयांत डबल ट्रॅकिंग नाका. आमकां गोंयांत डबल ट्रॅकिंग नाका. आमकां गोंयांत डबल ट्रॅकिंग नाका. No to all MPT expansion projects. No to Betul port. Convert MPT into a port for green cargo and cruise tourism. ये पार्लियामेंट, इंडियन पार्लियामेंट सांगता की गोंयांत कोळसो बंद करात आणि एमपीटीचे सोबत क्रूज टुरिझम आणि ग्रीन कार्गो हाडात. हांव सांगना, आमचो पार्लियामेंट सांगता. सो हो आमचो डिमांड कितें आसा की आमचे वास्को, आमचे एमपीटी, आमचे हे सगळे जे एमपीटी लागून खारीवाडा, बायणा, बेतूल ही सगळी एरिया आमी सांबाळटले. आणि हाका लागून होय डिमांड आमचो इक्वली इम्पॉर्टंट. Next demand, to retain autonomy of local communities over the coastal and river side
and rivers under Major Port Authority Bill 2020. दिल्ली सरकार MPT आमचे न्हंयेचेर आमचे दर्या देगेर पोस्ट आसा तेजेर पावर दिवपाक सोदता. आमी म्हणटात ना. आमचे गांवकारी आमचे गांव आमची पंचायत हेंचे ऑथॉरिटी आसा हे न्हंयेचेर आनी आमची दर्याची देगेचेर. सो आमी सरकारा कडेन हे डिमांड करतात की तुमी MPT भायर मारात आनी आमचे लोकांचो हक आमची ऑटोनॉमी ह्या न्हंयेचेर आनी ह्या कोस्टाचेर दवरात. नेक्स्ट डिमांड आसा डिलिस्ट 6 Goan rivers from National Waterways Act 2016. दिल्ली सरकारान 2016 कायदो काढलो की आमची 6 न्हंयो जुवारी, मांडवी, कुंभारजुआ, साल, म्हापसा आणि शापोराचेर दिल्ली सरकार आपल्यालो कब्जो करूंक सोदता. हे आमी केन्नाय जावपाक दिवपाक शकनात कित्याक आमची न्हंयो आमगे लोकांक गेल्यो. सो हो डिमांड आमी केन्नाय कॉम्प्रोमायज करपानात. आमची न्हंयो आमकां परतून दियात त्या नॅशनल वॉटरवेज एक्टांतल्यान काडात. मुखार आमचो डिमांड आसा तो रिवर ड्रेजिंग आनी जेटीज जे प्रपोज केल्यात नो जेटीज त्योय तुमी कॅन्सल करात. मुखार डिमांड आसा ड्रॉप ट्रान्समिशन लायन प्रोजेक्ट अँड instead go for solar power targets set by the central government and stop burning coal. Very true. हो सरकार जे आमचे गोंयचे सरकाराचे 2022 म्हणल्यार 358 मेगावॉट सोलर पावर घालपाक जे टार्गेट दवरला ते तुम्ही करात आणि ते केले जाल्यार तुमकां ट्रान्समिशन लायनची गरज ना. पूण आमचे गोंयांत 20,000 कोण जॉब तयार जातले हे सोलर पावर सगळे कडेन इन्स्टॉल करपाक. सो आमी सरकारा कडेन मागतात तुम्ही गोंयांत इमिजिएटली सोलर पावराचे हे प्रोजेक्ट आमचे घरांचेर आमगेले सोलर पावर आमगे सगळ्यांक आसूंक जाय. हो आमचे दिल्ली सरकारून आखो वर्ल्ड सांगता. सो होय आमचो डिमांड आसा. हेजे बराबर नेक्स्ट डिमांड आसा कॅन्सल ऑल क्लियरन्सीस गिवन फॉर द कोल प्रोजेक्ट. हे कोळशाचे डबल ट्रॅकिंग नॅशनल हायवे 4A हे सगळे प्रोजेक्टांचे परमिशन दिल्यात ते आमगे गोंयचे सरकारान सगळे कॅन्सल करचे. आणि आमचो लास्ट डिमांड आसा की हे जे हायवे नॅशनल हायवे 17B नॅशनल हायवे 4A जे कोळशा लागून करूंक सोदतात तेय तुम्ही कॅन्सल करात आणि आमचे गोंयकारांक आमची सुख आणि शांती परतून दियात. सो हे सगळे आमचे डिमांड आम्ही एक पासून कॉम्प्रोमाइज करू जायना. हे डिमांड जे आम्ही लास्ट पर्यंत झगडून आमचे सगळे गोंयकारपण आम्ही राखतले आणि हे आमचे गोंय बरे भाशेन आमचे मुखारले पिढ्यांक हँड ओव्हर करतले. ओके बरें थँक्यू. भारत माता की जय. आमका नाका आमका नाका आमका नाका. आमका नाका आमका नाका गोंयांत कोळसो आमकां नाका. आमची भुरगीं आमकां जाय. आमची जमीन आमकां जाय. आमची झाडां आमकां जाय. आमचे रस्ते आमकां जाय. आमचे रस्त्यात आमका नाका आमचे रस्त्यात आमका नाका. आमकां नाका. आमकां नाका. सगळ्याकडे परत एकदा नमळायन मागता ही जे प्रोटेस्ट आसा हांव सगळ्याकडे नमळायन मागता. आमी आयज हांगा जमला एका कारणा खातीर एका हेतू दवरून जे गोंयचे हित सांबाळपा खातीर आमी फाटले कितलेशेच म्हयने ही रॅली करताले. अशें करपा फाटलें एकूच कारण आसलें आमची जे गोंय आसा ते फुडले पिळगेक आमी सांबाळून दवरचें. आमचे आयज आमी जे हांगा जमलात ते गोंयकार म्हणून जमलात. पार्टी पक्ष दल सगळ्या कुशीन दवरून एका मनान एकचारा दवरपाची ही एक संद वेगळ्यान दवरली आसा आनी एकचाराची वजवण. This is a full gang that's coming. Hey, देखना जायचं आहे. सरकार सांगता राष्ट्रीय हित म्हणून गोंय काबार करून गोंयचे हित नष्ट करून What an amazing crowd, guys.
देशाचे लोक आसा पूण Guys, if you can see, there's a thousand of people that have come today for the protest, and it's so amazing to see the unity. The whole idea is that everyone comes together and everything is possible. So today there's a massive crowd that's come for the rally. They are all out to block the railway tracks, and they're not going to allow any work to be done today. There's another work protest that's going to be happening on the 9th of November. So after this, the next protest will be on the 9th of November mostly. So just waiting for all the feedback. So everyone is coming in big numbers, and everyone's going to be up till 5 in the morning to make sure that this work doesn't carry on like this. So kudos to all the Goans who have come out, and those who have not come out, please be there for the next protest on the 8th. 8th, I repeat, that is the Marina Project protest, which is going to be held at Sididao Panchayat at around 5 p.m. So please be there in big numbers to support, and this is going to continue, guys. We need big numbers to make a difference. So you can see everyone, the big crowd that's coming in. आमच्या गोंयकारांचा आवाज बारीक बारीक जे आवाज आसा त्याच्यानी व्हड जावपाक जाय. गोंय कोणाचें? गोंय कोणाचें? गोंयकाराचे! मागता सगळे कडेन आमी आज हांगा गोंयकार म्हणून आयल्यात. तुमच्या पॉलिटिकल पार्टीज, तुमचे बाकीचे एफिलिएशन्स प्लीज सायडीन दवरात. We are here as Goans. We are here to protect our Goa. Let's do it. Goy konache. गोंयकाराचे! Amka naka, amka naka. Also आमका नाका! Amka naka, amka naka. गोंयांक also आमका नाका! म्हाका दिसता हो आवाज पावपाना. ह्या आवाजान कोण आयकपाना ह्या आवाजाक. We are fighting against big demons like Adani, Jindal. Don't think about the government. The government doesn't exist in front of them. So our voices have to be louder than this. Goy konache! गोंयकाराचे! Goy konache! गोंयकाराचे! Amka naka, amka naka. गोंयांक also आमका नाका! Amka naka. गोंयांक also आमका नाका! Amka naka, amka naka. गोंयांक also आमका नाका! उदक भिजय तेंगा दवरलेलो आसा प्लीज कलेक्ट करचें सगळ्यांनी.
कलाकारांबरोबर तुम्ही ताळी मारून सुरू करा. संवेदन ही आमची संस्कृती. सगळ्यांना आमच्या कलाकारांना जागा देऊया. आणि दुसरे गावचे गाव पण येतो आम्ही जाणा आता मागचे पयस वखद जाला हिंगा पण हे घेवन आमी रावपाचे न्हू आमकां गांवाक लागीं तिच्या फुडें कोणे कितें फुडें ते वचून दिवपाचें मागीर आमचे मनुश्य येतले हेज्या चड येना
सगळ्यांक विनंती मातशें फुडें आमी रेल्वे गेटी कडच्यान चलोंक लागुया अर्दे जाण फुडें पावल्या सगळेच हांगा थांबचे न्हय फुडें वचोंक लागुया देव बरें करूं हय आमची यात्रा सुरू जाल्या कॅन्डल सारखे हे काँग्रेसा पार्टी वयता आम कापयलो चांदोरकार एकवट करपाक काँग्रेसा पार्टी वयता ते कापी हांवें मुस्लिम हांव घेवन येयले आज मुगे कडेन आनी गोल हांव 5 कोटान गोल नाका गोंयांत तेय नाका गोंयांत आमचे ताब्यात घेऊया आणि सकाळी 4 पर्यंत आम्ही सगळे या ट्रॅक्टाचेर या रस्त्याचेर बसया आणि सरकाराक दाखोवन दिवया की आम्ही डबल ट्रॅक आम्ही गोंय कोळशाचो हब जावपा दिवपाचे नात.
कोणाचे दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना रे दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना कोणाचे मागता सगळ्या लोकांताय रेल्वे ट्रॅक ऑक्युपाय करचो आणि तांकां दाखोवया कोणाचो गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना रे दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे आमकां नाका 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 परत मागता सगळ्यांनी दोन्ही सायडीन ट्रॅकार वचचे You can see everyone is on the railway tracks, guys. This is the unity of Goa, together for Goa. You can see everyone is over here. Woo! You can see everyone has come out on the railway tracks, guys. Everyone. This is amazing. People are still coming through. लोकांकडे मागणी आसा ज्या ट्रकाच्या दोन्ही बाजूनी जागो आसा त्या जागो तुम्ही ऑक्युपाय करचो लोकांकडे नमळायेन मागणी आसा All right, we have Abhijit over here. Abhijit, all the very best. Good job. Please come. Come. Let's go ahead. सरकाराचा एकूच अधिकारी रेल्वेचे खंयचे अधिकारी Hey, Uncle Sam Kanaka. Hey, Uncle Sam Kanaka. सरकार लोकांच्या भावनेकडे खेळता काय ना सरकारची लायकी आम्ही दाखयतले मताची ताकद एका दिसाची ताकद असता भावानो आमच्याकडे आम्ही सरकाराक दाखयतले ही एकचाराची Hi, Father Bolmax. How did I found? I located Father Bolmax over here. Father, Lost the ring. I was live all this time. Father, what do you feel about today's feedback and today's full Goa support that's come in big numbers? Well, I don't need to say it. This is all over here that we can see that Goans have taken the call by the government. I'm saying this. Government has given us this call to come here for the party tonight, and here we are. Yeah. The party is started. The night is young. Enjoy the party. And Yes. thank you, Goa government, for calling us for this beautiful party, because you are irresponsible, and because of your irresponsibility, we had to come over here to celebrate, and we are celebrating, and we will celebrate our victory. And the nonsense that you are doing, come on, please stop it. Yeah, and it's amazing to see such a big number. You can see everyone over here, guys. Everyone, guys. Sunday!
जिंकल्या बगर सोडचना जिंकल्या बगर सोडचना गोंयांत गोंयचो आमकां नाका गोंयांत गोंयचो आमकां नाका गोंयांत गोंयचो आमकां नाका हाय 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 गोंयांत गोंयचो आमकां नाका गोंयांत गोंयचो आमकां नाका गोंयांत गोंयचो आमकां नाका गोंयांत गोंयचो आमकां नाका जिंकल्या बगर सोडचें ना जिंकल्या बगर सोडचें ना गोंयचो आमकां नाका. Woohoo! You can see everyone is sitting down with a candle on the railway tracks, guys. This is the unity. People have come in huge numbers today. From both the sides, so that all people can come in on the tracks. Please, लोकांकडे मतदान त्यांनी मुखार येवचे. आमचे फाटल्याच्यान येवन एकांचे काम करतले ताका लागून लोक प्रोटेस्ट जालो आज पयलें व्हडलो प्रोटेस्ट जालो सो बिकॉज तुमी गेले आमी खंयचे राष्ट्रीय पक्षाकडे आमी खंयचे पक्षाकडे मागूक ना आमी फक्त एक कॉल सदांच करत आसा की ऑल पॉलिटिकल पार्टीज हॅव टू बी विथ द पीपल दिस इज अ पिपल्स मुवमेंट आनी नेक्स्ट आय कितें जाल्लें की तेच सकाळी ऑर्डर मेळिल्ली आनी सांजचे एक किटकी पेटयल्ल्या भशेन जाली पूण आयज जो लोक एब्सोल्युटली अपॉलिटिकल द पीपल हू